तुझी सांगता बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, ही तुझी सांगता बापाच्या घरा, तिसरा ओढ सुनतो सकस वसुना बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, सकस वसुना बापाच्या घरा, तिसरा ओढ सुनतो. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो एक वोट सदांच तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. आदल्या वर्सा घोव आनी बायल म्हाका मेळूंक आयली. तो घोव परगांवांत काम करनासा. रजेर गांवाक आयिल्ल्या वेळार ताच्या बायलेक काणयेन म्हजे सशीन धांवन आयलो. केन्नाय मागण्याक ती येवंक ना, तर रेत्रेक ती येनातली. कावन्सिलिंगाक म्हाका मेळ्ळा जंय म्हजे तांव सालात आनी जोडी जेमून आयली. आयिल्ल्या वेळार तो घोव म्हणालो, फादर हांव इतलीं वर्सां गल्फांत आसा, इतलीं वर्सां हांव थंय काम करन, हांवें गांवांत हांगा बायलेक आनी भुरग्यांक म्हणून जोडून धाडलां, सीधा अकाउंटाक घाला आनी हांगा हे पटी हांव गांवाक येता आनी कितें पळयतालो, कितें हांवें जोडूल्लें सगळें खाण म्हज्या बायलेन एका स्किमांत घालां. आनी तें स्कीम कितें म्हणलें ताका खबर ना. तें स्कीम आज बंद पडलां आनी हांवें जोडुल्लो इतलीं वर्सां जोडुल्लो सगळो आयवाज पयशे ह्या म्हज्या पिशा बायलेन त्या एजंटाक दिल्यात म्हणालो. ह्या म्हज्या पिशा बायलेन त्या एजंटाक दिल्यात म्हणालो. घोव ताच्या बायलेक कितें म्हणटा, ही म्हजी पिशी बायल. भावा भयणीनो, आज तेसलेंसेक उतार आमी आयच्या वाचपांनी आयकतल्या. संवसाराची जणवाय पिशेपण म्हणली म्हजी शिकवण आसा. The wisdom of this world is foolishness before God. आणि कोण ह्या संवसाराच्या जणवायाचेर आपलें जिवीत मांडून हाडटा ती निजायकी पिशी जातात. म्हळ्यार पिशां बरी जियेतात, समजून येनातली. देखून आज देवाच्या उतरा वरवीं आमकां खरी जाणवाय मेळटा. तें तुमकां कळटलें. देवाचे उतार कोण आयकता, स्वीकार करता, ती जातली देवाची भुरगीं, जाणटी म्हळ्यार जाणवायेन बदलेली. देखून भावा भयणीनो, त्या खातीर आमकां आमी तयार करया. संवसाराचें शिकप आमी जोडूंक कितलेय करशीत हांव, पूण ती जाणवाय पिशेपण देवाच्या उतरा मुखांतर आमी जोडची जाणवाय निजायकी तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिता आनी आमकां देवाचो आदार आनी आशिर्वाद जोडून दिता. देखून हें जोडचे खातीर जर तर येदोळ पर्यंत आमी देवातान पयस गेल्या, देवाचे उतार स्वीकार करिनासतना आमी संवसारच्या जन्माक आमी आशेवन संवसारांतच जन्माय जोडूंक आमी प्रयत्न केला तर देवा लागचें बक्षाने मागया. आनी संवसारच्या जन्मा वरवीं बरें आदारूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता. म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळोत करून सर आमची पथकां बगसून आमकां ससनच्या जिविता पाव. Krishna
आणि शांतीच्या इष्टात संसारी सर्वेच पोरानेवा सर्गीच्या राया सर्वद्वेदाने बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या दोन बापापासून आम्ही तुका करता सौम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या येण्यास स्तुत सौम्य देवा देवाची शिरे तू संसाराचे पाप काढता आमची गागुन तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागे मानून घे की त्या पवित्र त्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या आबोमोगळ्या बापातून सर जाणार आणि जानवायाचे तो मूळ जावन आसाय जें कितें तुवें रचलाय तें तुज्या जानवायात हांव रचलाय आनी जें कितें आमी तुज्या तावन जोडूंक आशेता हांव तेच जानवाया मुखांतर जोडूंक तुजें उतार स्विकार करून ती जानवाया आपणावंक आनी तुजी करी बरी भुरगीं जावन जिवचें भाग ह्या पवित बलिदाना मुखांतर तूं आमकां फावो कर हें आमी मागता हांव तुज्या आपता जेजूचे नवे पहिले वचप म्हणयो पुस्तकांतले आवास्वार 9 वळी 1 तावन 6 पर्यंत जणमायेन आपणाक एक घर बांदले तिणे आपले 7 खांबे उबारले तिणे आपल्यो मनजाती मारल्यो दाकासरो भरसिलो आपले मेज तिणे मांडले आपल्या साकरणीक तिणे धाडल्यो आनी शाराच्या उंच दोंगरातावन अशें परगट करूंक लायले जो कोण सादो आसा तो हे वाटेन येवं बूद नातलेल्या मनशाक हांव सांगता येया म्हजो उंडो खाया हांवें भरसिल्ल्यो दाकासरो पियेया मूर्खपण सांडा आनी आमी जियेतल्या देवाचें उतर हे संसार तुका सांगली तरी हांव सांगचो ना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी मानतुनी म्हाका हो संसार तुका सांगली तरी हांव सांगचो ना तुका मनीस तुका करिताना तरी मानतुनी म्हाका एफेसकारांक पत्र अध्याय 5 वाक्य 15 तावन 20 पर्यंत देखून तुमचे चाली विशान तुम्ही वर्ते सत्रायेर रावा तुम्ही बुधवंता बरी सला जाय बुध नातलेल्या बरी न्हय तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान खर्चूंक सार्थक करा खोटे दीस हे मती भ्रष्टाबरी मती भ्रष्टाबरी करचे न्हय बगर देवाची कुशी कितें म्हूण समजा सरो पिवन बेबदे जावचे सोंड सोडा नाजाल्यार तुमचे सगळे जीवनच पिड्डार जायत ताचे बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा कीर्तनांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारा खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुम्ही सदांच अर्गां दिया देवाचे उतार हे हालेलुया
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त महिमा तुका सुम्या सांजुवांचो वांझेल अवस वर्सो वोळ 50 आणि 1 टन 50 आणि 8 पर्यंत St. John's Gospel chapter 6 verses 51 to 58. हांव सुतो सर्गिंतावन देवोन आयलोलो जीव उंडो वो उंडो कथा तो ससनाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजें समास तितल्या जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां आपले मास खावंक दिवचें म्हळ्यार कशें जेजून तांकां सांगलें सतत हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मास केल्लें खरीत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनसो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो ओ सर्गार्थावन देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय ते मॉर्न पावले जो कोण वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो जो कोण वो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो देवाचें उतर हे पोरच्या ब्रेस्तारा ऑगस्टाच्या 15 तारखेर सांजेर एकलो आजो आपल्या नातवाक म्हणजे सशी आयलो तो आजो तरणाटो आसा हांवें विचारलें तुजो पूत गी म्हणून ना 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 म्हणजे दुयेंसो पूत म्हणालो चिंतलें ताणें सच सांगलें म्हणून कित्याक म्हळ्यार आजो शिरपुटो आनी ताजो नातू एक 4 वर्सांचो धाटो मोठो गुळोत्तू तांदलाचो मुडो टोमॅटो सुरू हांवें विचारलें सवाल भुरग्याक हुशार ना गी म्हळें हांवें कित्याक म्हळ्यार 4 वर्सांचो गुळोत्त आसा मोठो आसा आनी चलोवंक जायना कशें चलता ताका पळोवन हांवें विचारलें भुरगो हुशार ना गी ना पात हुशार आसा कित्याक प्राय कितली गी म्हळें हांवें 4 वर्सां न्ही ताच्या 4 वर्सांच्या प्रायेक तो आतां काही 30 किलो आसा तशें विचारलें म्हळें हांवें ताका आज जो म्हणालो कितें करचें फादर ताची आवय तशीच आसा म्हणालो मागीर खबर काडटना वो म्हणटा आवय घरा आसा आनी नातूय घरा आसा वो एकलो काम करून हाडटा आनी तूं आनी नातू बरें करून पोट भरून बाकासो बरी खातात खंय कसो मोठो जाला तो गुंडू टोमॅटो मुळो गोल गोल रसगुल्ला कसो मोठो जाला तो सांगा खाऊन आनी कितें ताची आवय कशी मोठी जाल्या खाऊन आनी कितें पूण आजो कित्याक आनी की शिरपुटो काम करता खावंक मेळना
पण तो आजो एकदम चिरूक असा, उलोवच्यांची चिरूक असा, कामांती चिरूक असा, सलच्यांती चिरूक असा. संवसारीक खाण केल्या कितें जाता सांगा. संवसारीक खाण केल्यार आमी कुडींत वाडटा वय मग. कितल्या जाणांक कुडींत वाडोंक जाय, मोठे मोठे दाटे मोठे ताटे जावंक जाय, वारें भरलेले लोकाटे जावंक जाय. तशें म्हणटाना हांव हांगा पंपे इस्कॉलांत शिकताना 8वीत आनी 10वी हांगा पंपेन केल्ले हांवें. कित्याक आमकां एकलो कन्नडा पंडीत आशिल्लो, पुरुषोत्तम शेट्टी म्हणून. तो आतां बोशासर लागीं म्हणून. ताणें म्हाका शिकयलां, बरो कन्नडा मास्टर. तोय बरो बारीक आसतलो, शिरपुटो, पूण बारीक चुरूक. ताणें अशें शिकोवचें आसलें की आमकां विचारलेल्या सवालाक जाप येनातली जाल्यार ताका राग येतलो. इतलें बरें शिकोवनी आमकां समजोना म्हणटा विचारलेल्या सवालाक जाप दिनातल्या वेळार आमकां तो कितें करतलो, निंतुको म्हणटालो. सवाल विचारतालो, विचारलेल्या सवालाक जाप दिनातल्या ताका राग येवन तो कितें म्हणटालो, ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ, ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ, ಹುಚ್ಚ ಕುತ್ಕೋ म्हणटालो. ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ, ಹುಚ್ಚ ಕುತ್ಕೋ म्हणटालो. आनी जें कितें तो सांगतलो तें खरें सत म्हूण म्हाका आतां समजता. तशें आमी जायतीं जाणां ಬೆಳೆದಿದೆ ಹೊರಗೆ ಮಾತ್ರ, ಒಳಗೆ ಟೊಳ್ಳು ಪೊಲ್ಲು ಪೊಟ್ಟು ಪುಸ್ಕು. पुगुल्लो या पुंकून कितें म्हणटात, वड केल्लो पुग्गो न्ही, ताका सुई तोपल्यार कितें जाता, ठप कळ्ळें न्ही. पुग्गो फुटयलो तुमकां उठोवंक, न्हिदोंक न्ही. तशें म्हणटाना म्हाका उडास येता. आतां जाल्यार बॉम्बे आसलो म्हजो मालगोडो भाव आयल्यार हांगा आमच्या कोणी घरा आयल्यार तांकां विचारतात, तुमच्या तोटांत खाराणो म्हणे आसाय, तुमच्या घरा कडेन खाराणो आसल्यार हाडा म्हणून. नाजाल्यार म्हज्या मामाच्या पदा ताकोड येता म्हणून खंय आयल्यार रेत्रे घेतना खाराणो हाड रे म्हणटा. खाराणो आमची मालगडी खाराणो कित्याक दितली, मागीर तूं सांग. हप्त्यांत एक फावटी तरी खाराण्याची चटणी केल्यार मनीस बुदवण जाता. देखून आमची मालगडी बुदवण जावच्या खातीर कितें दिताली, खाराण्याची चटणी. भोवशा आसतना तुमी खाराणो सोदूंक येतात गी म्हणून. नाजाल्यार वाटेर येताना खंय म्हणी मार्केटीन मेळटा गी म्हणून सारनंत येतात गी म्हणून. आसतना आमच्या भुरग्यांक खाराणो दिल्यार आमच्या भुरग्यांक कितें येता, बूद येता. पूण हांवें आयकलां, देखून कोणायकर घरा आयल्या पयलें कोणी माशलेची कडी केल्यार सोदचें कितें, म्हाका धाडचें ना. कोण आयकर आयले म्हाका लजिना. माशलेची कडी करून कितें मासली तुमी रांदल्या जाल्यार हांवें सोदून काडचें. माशलेचो मांडो कित्याक हांवें वाचलां, माशलेचो मांडो केल्यार बरी जानवां येता खंय. देखून जल्म मारल्या गडयेतून माशले तोंडांत दवरूंक दिल्ल्या दिसा तावन आज पर्यंत हांव मांडे खावनूच आसा. देखून म्हाका मांडे खाव गो म्हणटात. वो माशलेचो मांडो न्ही, आमचोय मांडो खाता म्हणटात थोडे. माशलेचे जाल्यार खावं दी, आमचे कित्याक खावचे न्ही गे. तरी माशलेच्या मांडण्यात तातूंत एक पर्टिक्युलर हें आसा खंय, कितें एक विज्ञानांत कितें म्हणटात, तें जितलें आमी खाता तितली चड बुदवंत येता खंय. आसतना भशेन माशलेचे मांडे सोदून काडटात गी म्हणून.
या मार्केटी गेल्या मोगरल्याक म्हणटात मांडो आमकां दी उरले तूं दवर म्हणटात गे म्हणून नाही गे बहुशा आसतना मार्केटींत माशल्याच्या मांड्यांक बरो कांयच तर थोडी खार आणून सोदून येता ना आनी थोडी माशल्याचो मांडो सोदून येतात गे म्हणून कित्याक आमकां हेड्डा आशिल्ल्यांक दड्डा आशिल्ल्यांक बड्डा आशिल्ल्यांक दोड्डा करूंक वडलो करूंक बिये नाकात बायल्यान मांडो व्हड जायत भितरल्यान पुराय टोळ्ळू जायत तशें म्हणटा साबार पटी आवय बापायन तांच्या भुरग्यां म्हजे सशी आपूण हाडिल्लें आसा पळ्या पादर एका बापायन ताच्या पुताक आपूण हाडलें आनी म्हळें पळ्या पादर म्हजो पूत मांडो केदो आसा पळ्या पादर पूण भितर काय येना पादर बोंडू सगळ्यांत फेल जाता म्हणालो देखून हांवें बापायच्या मांड्याक पळयलें ताजोय मांडो व्हडलोच आसा आनी तेदा म्हाका उडास आयलो जॉनी घरा येता सर्टिफिकेट पुरे फेल तांबडे गीट जॉनी कित्याक फेल जालाय रे सगळी तांबडे गीट ताणयला ताका बापायन ती सर्टिफिकेट पळयतानाच जॉनी बापायक विचारता डॅडी हांव सगळ्या पाठांत फेल जाला कित्याक डॅडी कितें तुय फेल जातालो देखून गी आ बी फेल जाल्लो देखून गी म्हणटा पळय आनी गाजी बुदवंत काय बापायचो मांडो वडू देखून आजोय मांडो बापायचो मांडो टोळ्ळू आजोय मांडो टोळ्ळू नेंगी भावा बहिणीन इतले दाखले दिले तुमकां आयकाम जाता नेंगी हांव कित्याक सांगता कारांनो खावन बुदवंत काय येता मांडे खावन बुदवंत काय येता या मांस खावन बुदवंत काय येता म्हण चिंते नाकात आयच्या वाचपान आमकां आयको मेळटा मोन्यो म्हणजे गादीचें पुस्तक आवाजवर 9 आणि वळी 1 परत ऐका जानवाय कोणाक मेळटा जानवाय खंय तावन येता ऐका जानवायन आपणाक एक घर बांदलें जानवायन आपणाक एक घर बांदलें तिणे आपले 7 खांबे उबारले आणि जानवायन तिने आपले 7 खांबे उबारले तिणे आपल्यो मनजाती मारल्यो दाकांसरो बरशिलो आपले मेस तिने मांडले जानवाय कितें करता व्हडलें घर बांदता 7 खांबे लायता मनजोत्यो मारता व्हडलें जेवण करता कित्याक ऐका आपल्या घराच्या दाराकडे ती बसता शहराच्या ऊंच जाग्या वयले बसकेर ती बसता त्या मार्गान वेतल्या वडसुऱ्यांक खंय वाचताय तूं तिसरी वळ आपल्या साकरणींक तिने दडल्यो आपल्या साकरणीक तिने दडल्यो आणि शहराच्या ऊंच दोंगरातावन अशें परगट करूंक लायलें जानवाय सगळें तयार करता साकरणीक म्हणटा वसा हांवें सगळें तयार केलां आनी तांकां दांड कितें म्हणटा शहराच्या ऊंच दोंगरातावन अशें परगट करूंक लायलें जो कोण सादो आसा तो हे वाटेन येव कोण सादो आसा कोण कालतो आसा कोण बोळो आसा तो ये वाटेन येव बूद नटलेल्या मनशाक हांव सांगता येया म्हजो उंडो खया पळय आनी भाव भयणीनो कोणाक बूद ना जानवाय म्हणटा येया म्हजो उंडो खाया हांवें भरशिल्लो दाकांसरो पियेया आणि हांवें भरसून तयार केल्लो तो दाकांसरो तुमी पियेया मूर्खपण सांडा आनी तुमी जियेतल्यात पळय आनी गे कोण मूर्ख आसा तर जानवाय कितें म्हणटा म्हजे सरशी येया हांवें तयार केल्लें खाया हांवें तयार केल्लो सोरो पियेया तुमी मूर्खपण सांडटल्यात आनी तुमी जियेतल्यात आतां जानवाय म्हळ्यार कितें भावा भयणीनो सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 1 ऐका सिराकाचो बूक अवस्वर 1 पयलो अवस्वर पयल्या वळीन तावन ही जानवाय म्हळ्यार कितें जानवाय म्हळ्यार कोण जानवाय खंयसर मेळटा जानवाय खंयसर आमकां लाभता ऐका सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 1 वळ 1 तावन सगळी जानवाय देवातावन येता जानवाय जाय काराणो केल्यार येता म्हण पते नाकात या माशल्याचे मांडे खावन येता म्हण चिंते नाकात या लाखांनी करसून इस्कालान बसून व्हडल्या व्हडल्या संस्थांनी शिकून येता म्हण चिंते नाकात देवाचे उतार सांगता सगळी जानवाय खरी जानवाय देवातावन येता ती सासणाक ताचे सवय आसा आनी कोणाक सवय आसा
देवा समय आसा. कोणाकडे असा जणवाय भावार्थाचे विधान म्हणताना मी म्हणता किती म्हणता सांगा. ए मुजा देवा भावार्थाचे विधान. ए मुजा देवा तू सर सदैवन तू जान पटवून पडोंक नुजो तू सर तू सर तू सर कोण सगळ्यां जाणा कोण सगळ्यां जाणा तरी जानवाय म्हणले कोण हातावन येता कोण जाणा ताचे हातावन येता जानवाय. कोण खरेंच जाणा ताचे थंय आसा ते तुमकां जानवाय जाय वसा कोण जाणा ताचे सरशी. कोण जाणा ताचे सरशी देखूनच लोक जेजू कित्याक सोदून आयलो. वडोलो एकलो ग्रेस्त तरणाटो जेजू कित्याक सोदून आयलो. सगळो लोक सगळे सांडून कित्याक जेजू सोदून आयलो. मासले पाकतले ते आपोस्तले तांचे खांब सांडून सोडून कित्याक जेजूच्या फाटल्यान आयले. आयच्या पेपरार हांवें वाचलें उदयवाणी पेपरार आमच्या कोडयाळची एकली फॅमिली कुलशेखरची फॅमिली तो आसा कॅनडांत 5 जाणां भुरगीं ताका तो डॉक्टर आनी ताच्या 5 जाणां भुरग्यांक पयलो चरको 13 वर्सांचो निमानो 6 जाणां भुरगीं 6 खाली 6 म्हयन्यांचो 13 आनी 6 वर्सां मध्ये आनी उरलीं 4 जाण आसात 11 वर्सांचे 9 वर्सांचे आनी 7 आनी 3 वर्सांचे. ह्या 6 म्हयन्यांच्या एकल्याक सोडून 5 जाणां भुरगीं आवय आनी बापाय सांगाता वायलीन कान घेवन व्हडली व्हडली प्रोग्रामान दितात. हाच्या पेपरार आसा तांची फोटोय दिल्या आनी तातूंत घालात आनी त्या आवय बापायनी त्या डॉक्टरान आनी ताच्या बायलेन त्या भुरग्यांक तुमी धाडच्या रिस्कालांक तांच्या भुरग्यांक धाडूना तांकां घरात दवरून तांकां तरबेती दिवन तांकां घरात तांच्या सांगाता दवरून तयार केला. आज भाव भयणीनो हांव तुमकां सांगता आमी जायते पयशे खर्चिता आमच्या भुरग्यां खातीर. आमची भुरगीं मागीर कितें जातात म्हणल्यार तुमी जाणात कितें जाल्यात म्हणल्यार तुमी जाणात. आज शिकले देवात चड पयस गेल्यात शिकनातले मात देवाच्या पांया तळा बावाडतान बरोशान पातयेन भक्त आदारून जियेतात. देखून हांवें दिल्या ती शिकोवन संवसाराचें पिशेपण द फुलिशनेस ऑफ द वर्ल्ड ती शिकोवन आयकल्यार तुमकां कळटा ह्या संवसाराची जानवाय देवा मुखार पिशेपण. कोरिंथकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वळो 19 तावन 21 1 Corinthians chapter 1 verses 19 to 21 ऐका. ह्या संवसाराची जानवाय पिशेपण म्हणटा ऐका. पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा. हे फादर जेरीन सांगचे न्ही पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा ऐका. जाणाऱ्यांची जाणवाय जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नाश करतलो हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतगाय बुद्धवंत म्हणल्या मनशांची बुद्धवंत खाय हांव व्यर्थ करतलो. हांव व्यर्थ करतलो. मिसाच्या सुरव्यार सांगून ही बायल चिंता म्हज्या गोवान इतलीं वर्सां इतलें गोळ्ळें ताका हांव एक बरें सरप्रायज दिता. देखून ताणें 25 वर्सांनी गळुल्लें हांव एका वर्सान ताका जोड दिता म्हण कितें केलें गोवाचो दुडू काडलो एजंटाक दिलो आनी चिंतलें संवसारी जानवायन वो एजंट म्हाका आतां ह्या स्किमांत इतले हांड दिता म्हणून. कितें हांड दिलें कितें हांड दिलें 10 जाण औंकार्यो 5 जाण बुद्धवंत 5 जाण हेड्डा. बुद्धवंतांनी आपल्या दिव्या सांगाता कितें घेतलें तेल घेतलें बुद्धवंत्यो. हेड्डा औंकार्यान कितें केलें लॅम्प घेतलें पूण वरेत आयलो मध्यान रातीर उठली पेटोवंक जावना. कित्याक कित्याक तांच्या
लॅम्पावानी तेल नातल्ले देखीक भाव भयणीनो सबार फुडें आमी चिंता संवसारी जन्म आमकां बुद्धवंत काय जोड दिता ना ऐका मुखार ऐका बुद्धवंतां खंय आसात बुद्धवंत म्हणटले खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात शास्त्री खंय पावल्यात वाद विवाद करतले वाद विवाद तर्क करतले हे आमच्या काळाचे विद्वांस आमच्या काळाचे विद्वांस म्हणजे पंडित पंडित खंय गेल्यात खंय गेल्यात ह्या संसाराची जणवाय देवान पिशेपण म्हणून कर्ण सोडल्या देखून संसाराची जणवाय आशे नाकात संसाराची जणवाय देवान पिशेपण म्हणून करून घेतला काय देखून तुमच्या भुरग्यां विशयात वड उलय नाकात म्हज्या आपोतानी MD केला MD थोड्या दिसांनी MAD करतलो आता MD आल्लो आनी थोड्या दिसांनी MEAD करतलो मॅड म्हळ्यार तुमकां कळ्ळें म्हज्या तुवें PhD केल्या खंय केल्या PhD परमनंट हेड डॅमेज केला म्हज्या पुतानी MBA केला म्हळ्यार केदाळा कर्ण 5 वर्सां जाली आतां कितें करना आसा MBA कर्ण वो MBA कर्ण तसा मार्गार भोंवन आसा म्हज्या पुतानी MCA केला MCA करून कितें करता मांडो करपून आसा करा करा तुमकां समजना भाव भयणीनो आज इतले जाण शिकल्यात शिकून बसल्यात काम ना आणि साद्यांनी करचें काम दुबळ्यांनी करचें काम करून तांकां पाठबाग गाना या तांकां हात मेळे जातात म्हणलें येतले दीस शिकल्या भुरग्यांक सांगू नाका म्हाका सांगल्या तुमकां मागीर हे एका खुद्दू कोणे धाडिल्ले हांव नेना पण म्हज्या मोबायलार धाडले कोंकणींत शोले पिक्चर केल्यार गब्बर आनी ठाकुरा मदलो डायलॉग कसो आसा गी म्हणून गब्बर विचारता काही ठाकुराक अरे ठाकूर तुझे दोन्ही हात म्हाका दी रे म्हणटा काही गब्बर कितें म्हणटा ठाकूर तुझे दोन्ही हात म्हाका दी म्हणून ओ ठाकूर कितें म्हणटा म्हजे दोन्ही हात तुका दिल्या म्हजी गाण तूं धुताय गे म्हणटा पळया न्ही हिंदी फिल्मांत कसलो डायलॉग आसलो आता ओ ठाकूर सादो मनीस ताज्या बुद्धवंतान कितें म्हणटा म्हजे दोन्ही हात तुका दी म्हणटाय रे गब्बरा म्हजे दोन्ही हात तुका दिल्यार म्हजी गाण तूं धुताय मुखार येतले दीस शिकल्या भुरग्यांचे दूख दुसऱ्यांक दोरीचे पडात ते दुंचे नात तांकां कळचें ना ते मात्र न्ही खंयचेंय कळचें ना कित्याक संवसारी जन्माय काल तांकां हांगा मात्र गट करता उरलें पोराय बंद करता कोरिंथीयांक पयलें पत्र अवस्वर 3:19 जावन ऐका 1 Corinthians chapter 3 verses 19 to 21 कितें म्हणटा कोण बुद्धवंत म्हूण चिंतात पळय ह्या संवसारांत ते कसले मनीस म्हूण देवाचे उतार सांगता ऐका कित्याक ह्या संसाराची जणवाय ह्या संसाराची जानवाय देवा हुजीर एक पिशेपण सय ऐकलेंगे संसाराची जन्माय सोदी नाकात भाव भयणीनो संसाराची जन्माय देवा आमकां पिशेपण आणि पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा बुद्धवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता कोण बुद्धवंत म्हूण चिंतात पळय तांकां तांची बुद्धवंत कांयच शिंत्र्यांनी सांपोवन घालता आणि तेंच पुस्तक परत्यान म्हणटा तेंच पुस्तक देवाचे धर्मशास्त्र परत्यान म्हणटा बुद्धवंतांची चिंतना कितली पोकळ म्हण सोमी बरोबर संसारी रितीन कोण पळय बुद्धवंत म्हूण चिंता तांची चिंतना पोकळ म्हळ्यार हांवें सांगलां पोल्लू पोट्टू पुस्कू
ಏನಿಲ್ಲ, ಶೂನ್ಯ, ಮೊಟ್ಟೆ. देखून भावा बहिणीनो, आज तुमका किती हांव देवाचें उतर काण दिता, आयच्या देवाच्या उतराप्रमाणे जनवाय जेवण तयार करता, साद्यांक आपयता. जनवाय बरे बरे मंजो त्यो कातरता आनी बरो रुचीक दाका रोस तयार करून तुका आनी म्हाका आपयता. कोण सादे तांकां पयल्या वचपाक पाटी वचू आनी वळू 4. जो कोण सादो आसा कोण सादो आसा तो हे वाटेन येवं, तो येऊन दी. जनवाय जोडूंक तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते सादेपण जायचे. देखूनच सादे बोळे देवाक ते पळयतले म्हणटा देवाचे उतार. परतून मातेवाच्या अवस्वर 5 सादे आणि बोळे कोण कालते सादे बोळे ते कितें करतले ऐका. पृथ्वी जातली तांचे दायज म्हणटा मातेवा सवांजेल अवस्वर 5 वळ 5. सादी बळी कितली बागी, सादी बोळी खालती कितली भागी. पृथ्वी जातले तांचे दायज. खंय गेल्यार सगळी पृथ्वी सगळो संसार जातलो तांचे दायज. देखून भावा बहिणीनो, जानवाय इस्कालांनी मेळटा, जानवाय कॉलेजींनी मेळटा, जानवाय संस्थांनी मेळटा, ती पळय पुस्काट. हांव सांगता न्ही, हांव कितलें शिकला कांय उपकारा पडना. 10वी म्हजी जाल्या, PUC म्हजी जाल्या, ग्रॅज्युएशन म्हजें जालां, 1 ग्रॅज्युएशन ट्रिपल ग्रॅज्युएशन जालें, 3 डिप्लोमा जाल्यात. कांय प्रयोजन ना. पुन्हा हांवें जोडली जनवाय, संपूर्ण जनवाय, हर एक रितीची जनवाय ती आयल्या देवाच्या उतरांत. देखून ती जोडीचे जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी कांयचय कितें काराणो न्ही, हांवें आनी तुवें आमी कांयचय माशलेचे मांडे न्ही, हांवें आनी तुवें कांयचय बोकड्याचें काळीज न्ही, हांवें आनी तुवें कांयचय कितें सदांय वालचे भजी गेल्यार दाड्डे जातात, सदांय तेंडली ना आनी कितें दाड्डे जातात, बोबळे मागीर न्हय. जेजूचें मांस आनी पियेजे जेजूचें रगत. आनी कितें तें हांव सांगता, आयचो वांजेल आयका, जुवांचो वांजेल अवस्वर 6 वळ 50 आनी 1. तुवें आनी हांवें बुद्धवंत जायचे, तुवें आनी हांवें खरी जानवाय जोडीचे, तर आमी खायचे जेजूचें मांस, आमी पियेचे जेजूचें रगत. कितें तें आयका. हांवूच तो सर्गींतावन देवून आयलो, हांवूच तो जेजू म्हणटा, हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो, जीव उंडो, जीव दिवचो, जिवीत दिवचो उंडो. हो उंडो खाता, वो उंडो खातात तो सासणीक जियेतलो, वो उंडो खातात तो ससनीक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. परत्यान वाचते, संवसारांत संवसाराक जिवीत मेळच्याक, संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो, हांव तुमकां दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. म्हजेंच मांस, म्हजेंच ते जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें. जेजू जिवंत आसतना ताजें मांस कोणाक दिलां ताणें, कोणे ताजें मांस केलां सांगा. कोणे साबुल्लो जेजूक, कोणे घास मारलो जेजू सांगा. कितें काल कुडके करता आनी खातन दिलें इसारा. म्हजेंच मांस म्हणल्याचो अर्थ कितें. पोरच्या सोनवार हांवें तुमकां सांगलां, शब्द मनीस जालो. जुवांसो वांजेल अवस्वर 1 वळ 14. जुवांसो वांजेल अवस्वर 1 वळ 14. कोण मनीस जाता. मनीस जावचे म्हळ्यार मांस जालो. कोण मांस जालो. शब्द मांस जालो. तरी जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें. देवाचें. आणि आम्ही चिंता साक्रामेंतांत खाली सिंबॉलिक सांकेतीक रितीन दवरलेलो तो कॉन्सेक्राट केलो उंडो जेजूचें मांस म्हण चिंता. हें पितीसपण ते उगड आसाक मात्र. देखून मरतल्या मनशाक म्हाका निमाणे घडये कुंगार हांडी जेजूचें मांस खाता म्हळ्यार तें मांस न्ही, देवाचे उतार दी ताका. कोण सत म्हणटा तो जियेतलो.
तांकां ती समजोनी ती बुदवंत काय जानवाय मेळोंक ना आनी हेरांक ती दिनात. पोरच्या मिसावळ हांवें तुमकां सांगली एक मुस्लीम भावाची महाम्मदाची ती साक्ष. ताजो बापोय निमाण्या गडये मोर्नाच्या तनीर आसतना पुताक आपयता, तुवें वळखाल्लो जेजू, तुवें सत मानलेलो जेजू, तुका ससनाचें जिवीत जोडिल्लो जेजू, तस जेजूक आमी वळखाता म्हणालो. निमाण्या गडये ताणें जेजूचें मास केलें. कितें केलें सांगा? कितें केलें? दोवो उंडो केलो गी, ताका वायन आनी उंडो हाडून दिलो गी, खंयच्या पाद्रीक आपोवन आनी कॉन्सेक्रेट केलो उंडो दिलो गी. ताणें कोणा स्विकार केलें? जेजूक स्विकार केलें. म्हळ्यार कित्याक समजना भावा भयणीन, कित्याक समजना? कोण खाता म्हणजे मास म्हणून जेजू जिवंत आसतना कोणाक ताजें मास खावयलां ताणें? कोण नाही की ताजें मास खावयलाय? ताजें मास खावयलाय म्हळ्यार अर्थ कितें? कोण म्हजें मास खाता? मनीस जाल्लो कोण? देवाचो शब्द, देवाचें उतर. कोण देवाचें उतर खाता? जिवीत दिवचें उतार म्हणली म्हणजे शिकवण आसा तें ऐका. आमी पळयता देवाच्या उतरान बरयल्लो कवळो एजेकेलाच्या बुकांत अवस्वर 3 आणि वळ 3 देवाचे उतार बरोवन आसलो कवळो ताका खावंक दिलो. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडांत तो मोवा भाशेन गोड जालो म्हणटा. कोण? एजेकेल. ताणें कितें केलें? ताणें कितें केलें? पेपार खावंक ना देवाचें. ऐका, ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता हांव तुका दितां तो कवळो खावन ददोशी जा. हांव तुका दितां तो कवळो खा ददोशी जा. हांवें तो केलो तो म्हज्या तोंडान मोवा भाशेन गोड जालो. पळया न्ही एजेकेलान कितें केलें? कितें केलें? कीर्तन 34 वळ 8 साम 34 वर्स 8 जेजू कितें म्हणटा? साक कोण पळय, खा आनी खावन पळय. सोर्वेस्पोर कितलो बरो म्हणून. कितें खा म्हणटा थंय? चाका आनी पळया सरेस्पोर कितलो बरो. वचून लेवा ताका. वय मू ताका शरण येतात ती सुबगी. चाका आनी पळया म्हळ्यार ताका वचून लेवाचें न्ही. अर्थ कितें? खावन पळय. कितें? मांस. कितें? देवाचें. देखून पाठीवसायच्या वांजेलांत जेजू कितें म्हणटा? तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले. आता तुमकां सारकें कळटलें. हे जुदेव वाद करतात, विवाद करतात, तर्क करतात आनी म्हणटात हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? हाणें न्ही ताणें म्हणून तुमी म्हणना हांवें म्हणून आजे मांस ताणें आमकां खावंक दिवचें कशें? दिलें ताणें. बोटां खावंक दिले. खाया रे म्हजी बोटां खाया रे दिले जाल्यार कशें? सतत हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशापुताचें मांस केल्ले करीत, मनशापुताचें मांस केल्ले करीत आनी ताचें रगत पियेल्ले आनी करीत, ताचें रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. म्हळ्यार अर्थ कितें? मनशापुताचें मांस म्हळ्यार भाव भयणीनो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. हांवें पोरी सांगलां उगडापणेच्या बुकांत अवस्वर 19 वळ 13 देव ताका देवाचो शब्द म्हणलें नांव ताका दितले. कोणाक दिलां देवाचो शब्द म्हणलें नांव? जेजू. आमोरे वेळार तुमी म्हणटात मनीस कितें जालो? शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें. देखून जेजूचें मांस खावचें म्हळ्यार भाव भयणीनो जेजूचें उतार आमी खावचें. जेजूचें रगत पिवचें म्हळ्यार कितें? रगतांत कितें आसा? रगतांत जीव आसा. म्हळ्यार अर्थ ताजो जीव म्हळ्यार ताजें रगत ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर वारयलां. ताका आमी आपणावचो, ताका आमी स्विकार करचो, ताका आमी सत मानचो. ताजें जिवीत तुवें आनी हांवें आमचें कन्न घेवचें. त्या दाळ आमी जियेता. कोण म्हाका सत मानता तो जियेता. देखून आमी कितें कितें चिंतून आज म्हाका पाद्र्यापान मिसा वेळार जेजूचें मांसय दिलें आनी रगतय दिलें. वय गे वय वय बुडोवन दिलें. कालें उंडो दाका सोऱ्यांत बुडोवन दिलो. ते काले उडासाक मात हाज्या पयलें सांगलां हांवें.
ते जेजून आपणाक कसो खाली केलो, समर्पण दिलो, त्याग सॅक्रिफायस करून ताणे तुझ्या खातीर पदकांच्या बॉक्साने जोडलेले खाली उडास मात्र आणि सांगला हे तुम्ही करा म्हज्या. आज कित्याक भावा बहिणीन, कित्याक आम्ही चिंता. देखून आज लोकांक आमी काल एक बैल्या बारिल्लो सुनो सारोन हे तुमी पातयेल्यार पुरो. मिसाच्या वेळार कॉन्सेक्रेट केल्लो पवित्र उंडो जेजूचे मास म्हूण तुमी चिंतल्यार पुरो. ते पावाना देवाचे उतार आमी खायचे खायचे खायचे. कितले आमी खाता तितले आमी जानवान भरता, कितले आमी खाता तितले आमी जिवीत जोडता. देखून हांवें तुमकां दाखले दिले काराणो केल्ल्या वरवीं न्ही, माशलेचे मांडे केल्ल्या वरवीं न्ही, या आनी कितें केल्ल्या वरवीं न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां जानवाय मेळची, स्वताची नितीची आनी खरी जानवाय मेळची देवाच्या उतरांत. जेजू देवाक मानवाल्लो जालो, मनशाक मानवाल्लो जालो आनी जानवायन तो वाडलो. देवाचे उतार ऐकून, देवाचे उतार स्वीकार करून, देवाच्या उतराप्रमाणे जीवन कोण देवाक मानवाता, कोण मनशाक मानवाता, तो जानवायन भरता. तुम्ही एक ल्हानसो दाखलो दिता. हे ल्हानशे भुरग्यां सांगा शांतीचे कितें नांव ताचें, अनिशा. ताच्या बापायन ताका फोन करून सांगताना हे भुरगें ल्हान भुरगें बापाय सांगता डॅडी आमी आमच्या खातीर मागचे न्ही डॅडी, आमी हेरा खातीर मागा जाय. हांव तुजे खातीर मागना डॅडी, तुवें म्हजे खातीर मागचे न्ही डॅडी, आमी गरजेवंतां खातीर मागा जाय म्हण ल्हानशें भुरगें ताच्या बापाय सांगता. ही जानवाय कळटा न्हू. पोरच्या ब्रेस्त रावंक गेलो ह्या घराक, तिनेच सक्कट पिड्या सांग तिच्या घरा आपोवन मागण्याक सांगात हाडले. आणि ती म्हणाली फादर एका काळार हांव भियेतली पण आज देवाचे उतार ऐकून ऐकून म्हाका देवान इतली जानवाय दिल्या, इतलें धैर्य दिलां की म्हज्या कुशीचो म्हाका बेश्टयतलो हो जागो कशो कानी येता तुका काडटा लागाड म्हणून. तिका देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत तिका धैर्य आयलें म्हणून तूं कितें करताय कर, पूण म्हजो जेजू तुका कितें करता पळय म्हणालो. तशें म्हणून तो एकदम बेश्टयतलो, तूं हांगा हो जागो काणये नाका, हें घर काणये नाका, हें म्हाका जाय म्हणून बेश्टयलें. हांव कितें करता म्हळ्यार तुका तुज्या भुरग्यांक तेगाय भुरग्यांक हांव खाण लागाड काडटा म्हणालो. तुका कितें करूंक आसा तूं कर, हांव काय तुजें लुटूंक आसना, स्वता नितीन हांव जियेता, म्हज्या जेजूक हांव वळखून जियेता, म्हज्या देवाचे उतार हांव पातयेवन जियेता. धैर्यान सांगलें. आनी म्हणाली ती भुरग्यांक सांगलें काय एका दाळ तो घरा भितर म्हणी येवन आमकां कितें करीत, भुरग्यांच्या हातांत एक एक पॅकेट मिरसांगेचो पिठो तिणें दिल्लो खंय. पळयल्लें उड्या ताच्या दोळ्यांक, मागीर ताका दिसना. मागीर घालप भितर आयिल्ल्या उपरांत आमच्या जिवाचें रक्षण आमी करूंक आमकां हक्क आसा न्ही. घाला म्हणाली की हें धैर्य म्हाका जेजून दिला म्हणटात. मात्र न्ही ते सांगलें तिणें जागो एक आनी गेलो, ती वचून रावली. मात्र न्ही ताणें जायते तांकां बेश्टयलें, पूण ही म्हणटा हिणें धैर्यान सांगलें उतार 2 म्हयन्या भितर न्ही जालें. ताका पॉप्साचें कॅन्सर, लंग कॅन्सर येवन दोटो मोठो आसलो हंकारी मनीस, दुडवादीक मनीस 2 म्हयन्यांनी कॅन्सर पिड्यान वळवळ निमाने तिचे कडेन बॉक्साने माप मागून मेलो खंय. तेंदेर कोणें दिलें तिका, ती जानवाय कोणें दिली तिका. तित्त म्हणटा मिरसांगीचो पिठो तयार कर दवर पॅकेट तेगाय भुरग्यांच्या हातान दी, कोणी तुका ह्या भुरग्यांक दोसूंक आयले मार तांच्या दोळ्यांक म्हणून जेजून म्हाका ही जानवाय दिली म्हणटा. ती तिणेंच म्हणलें उतर हांवें न्ही. म्हळ्यार भाव भयणीनो देखून तो जेजून म्हणलें उतरां उडास करा. सर्पा बरी चतुर, कोवड्या बरी सादे बोळे, सर्पा बरी कोवड्या बरी. ओ कितें करता पापास पाप पाप सादो तोंडान बोट घाल्यार साबोंक कळा न्ही. घालून पळया आजा शिमटेर पाय दवरल्यार वकालें करता 2 पळया. अक्क 2 बेस्टोन दिल्यार वो धांवता न्ही. बेस्टोन पळया. देखून हांवें कितें सांगचें, खरी बुदवंत काय खरी जानवाय
देवाच्या उतरांत जावन येता. जेजू वाडलो, जानवान वाडलो, प्रायन वाडलो. कित्याक देवाक मानवोच्या रितीन तो जियेलो, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेलो, मनशांक मानवोच्या रितीन जियेलो. देखून तो प्रायन वाडटाना जानवान वाडलो. देखून कोरिंथीयांक पयल्या पत्रांत आमी वाचता 1:26. 1 Corinthians chapter 1 and verse 24. जेजू जावन आसा खरी जानवाय देवाची म्हणून देवाचे उतार सांगता कोरिंथीयांक पयल्या पत्रांत 1:26. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक संवसारांतल्या सर्वांक, सर मनशांक, जुदेवांक, ग्रीकांक, हेर जातीच्यांक सकडांकी क्रिस्तस देवाची सकत, जेजू क्रिस्तस जावन आसा देवाची सकत आनी देवाची जणवाय. पळया न्ही खंयच्या इस्काला गेल्लो जेजू, खंयच्या कॉलेजीक गेल्लो, पण जेजू ते आज तुमकां बरो इंजिनियर जाय जेजूक पळय, बरो डाक्टर जाय जेजूक पळय, बरो शिक्षक जाय जेजूक पळय, बरी आवय जाय जेजूक पळय, बरो बापूय जाय जेजूक पळय, बरो तुका गाईड जाय जेजूक पळय, बरो गवळी जाय जेजूक पळय. हर एक ताजें तें संपूर्ण तारण आसा. सगळो संवसार कोणेर आशिल्लो? ताज्या एकाच उतरां म्हणजे ताज्या जानवान. वय मू इतलो बरो संवसार आशिल्ल्या देवा बरी कोणाक मनशाक रसून जाता मनशाक रसलें बरें आर्टिफिशियल. वय मू मनशांनी केल्ले कितें म्हणटात हे लायट आनी व्हडले व्हडले लायट, झूम लायट, फ्लड लायट आनी काले पुराय लायट उट्टू गेल्यार सुर्याच्या उजवाडा म्हाका ते लायट कितें कालें सांगा? कांयच. देवाच्या जन्माय म्हाका संवसारांतल्या कितल्याय बुदवंत मनशाची जन्माय कितें? कांयच. पळया न्ही गे. देखून तुका भाव भयणीनो खरी जानवाय देवा तावन येता. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयको मेळटा एफेसकारांक बरोवन सांत पौल कितें म्हणटा, अहंकारान जिये नाकात, कशें जियेचे. एफेसकारांक बरोवन 5 आनी वळ 15-20 पर्यंत ऐका. देखून तुमचे साली विशेन तुम्ही वर्ते सत्र्यान रवा. इल्लें शिकले म्हणटाना, इल्लें इंग्लीश कातरूंक आयलें म्हणटाना पोर एकले आयली बिरमत मतारी माय तिची नात्रां बरें इंग्लीश मिडियमांत शिकतात. खंय देखून कोणी तिचे कडेन उलयनात. खंय हांवें सांगलें नात्रां कडेन इल्लें आसोन केळोन इल्लें राव माय म्हळें हांवें. ती खंय म्हजे कडेन उलयतात पाजा, तांकां कोंकणी येना, ती बरें इंग्लीश इंग्लीश म्हणटा. ती तेंच्या देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हज्या व्हडले मायने आमकां पळय कशें भुरग्यांक लागीं हाडलें, सांगाता हाडलें. बाबा बाबा, बंगारा, बाळा, पुता, राजा, पुतुला. आमच्या व्हडले मायने आमकां आरोन धरलें, पोटलून धरलें, आमकां शिकयलें, देवाचे उतार दाखयलें, मागोवंक शिकयलें. आतां उडास येता आमकां. आतां कित्याक तें तुटलां संबंध? कित्याक म्हळ्यार आमकां आज आवय बापायनी शिकोवचें नाका. आमकां कोणें थंय प्ले स्कुलान शिकयचें. खंयच्या स्कुलान? तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिता. हे आमच्या जिल्सनाचें भुरगें जेनिशा ल्हान आसतना कितलें तें अच्छा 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 म्हणून धांवन येतालें. ताच्या बापाय कितें डाडा डाडा म्हणून धांवन येतालें, मम्मी मम्मी म्हणून धांवन येतालें. ताका इस्कालान गेल्ल्या उपरांत मम्मी पयस जाल्या, डाड्या पयस जाल्या, अच्छा पयस जाल्या. आतां ताका जाय ताची क्लासमेट. खंय ताजो क्लासमेट खाली 2च वर्सांनी ती बायली जन्माय. आता हो संबंध देवा कडेन संबंध, पेल्या कडेन संबंध तुटयता. पूण ही जानवाय देवा कडेन पेल्या कडेन एकामेका हर एकल्या लागीं ती जानवाय कितें करता? संबंध आरयता. देखून तो सांत पौल कितें म्हणटा? मुखार ऐका. तुम्ही बुद्धवंता बरी चलत जाय. बुद्धवंता बरी जेया आनी भूत नसलेल्या बरी नाही. भूत नातलेल्या बरी न्हय म्हणटा. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. ऐका ऐका. तुमकां दिल्लो हो वेळ बऱ्या तरान करशिया. देवाचे उतार सांगता तुमकां दिल्लो वेळ बऱ्या तरान करसून बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. आमी कितें करता? खाम ना म्हणून हांगा आयल्या.
सकाळी आयल्या ती बाय म्हाका म्हणाली म्हाका मेळोन फादर इतल्या पयस तावन हांव येता कित्याक म्हाका थंय तावन कितें हाडया म्हळ्यार कुंदा परत एक शॉपाक या म्हळ्यार म्हाका वचोंक नाका म्हाका कस जाता त्रास जातात पूण तेन्ना हांव थंय तावन हेरी कुत्र तावन हांगा म्हणसर येता सकाळी त्या पेपराच्या त्या वाहनांत बसून येता कित्याक हांगा आयिल्ल्या वरी देवाचें उतार आयकल्ल्या वरी ती रिटायर्ड टीचर ती सकाळी 8 वरांर आमी हांगा पावतना ती हांगा आसा आणि ती म्हणटा हांगासर येवन सगळो दीस देवाचें उतार आयकून फाटी वेतना दादोशी जावन वेता तुमचो वेळ हांगा येवन जेमेवन नीतकांड पाठ करचेलें हें नाकात भाव भयणी हें नाकात तुमच्या बऱ्या सांगता हांवें सांगलां तुमकां हांगा आमकां लेख नाका कितलो लोक येता म्हणलें गरजेचें न्ही कोणाक गरज आसा ती मात्र या ती म्हणाली बाय हांव हांगा फादर जेरीक मेळोंक पळोवंक येना हांगा हांव जिविताचें देवाचें उतार कितें म्हाका म्हजे सगळे जिणेंत मेळोना जानव्याचे उतार जिवितींचे उतार सताचे उतार नितीचे उतार उजवाड दिवचे उतार म्हणजे ते मोग वाडोवचे सडोवचे उतार म्हाका जेजू सरची सड आनी सड लागीं हाडचे उतार आयकूंक हांव येता तें जावन आसा जेजूचें मास आनी हांवें सांगलां तुमकां मास मात्र केल्या पावना आमी खावन येयल्लें तें जिरोवच्या खातीर उदक पिवंक आसा जर जिविताची जर पवित्र आत्म्याची कृपा जेजू थंय आसली ती कृपा हांवें आनी तुवें आमी जोडीचे देखून मुखार सांपावल म्हणटा पिवन बेबदे जाय नाकात आयका मुखार आयका तुम्ही मती भ्रष्टाबरी करचे न्हय बगर देवाची खुशी कितें म्हूण समजा देवाची खुशी समजून घेया भायल्या इस्काल आनी कॉलेजींनी आनी तूं व्हडल्या व्हडल्या संस्थांनी देवाची खुशी कोणी तुमकां दिना कोणी तुमकां सांगना कोणी तुमकां दाखयना सोरो पिवन बेबदे जावचे सोड सोडा केल्लें खाण आमी बरें दुकरामास केल्यार जे जिराजे न्ही देखून आमी कितें करीचे सांगा इल्लो सोरो पियेचे वय मू बरी न्हीद येता बरें जिरता न्ही वय मू सोम्यान दिल्लें खाण देवाचें उतार खाण जिराचें जाल्यार हांवें तुवें आमी कितें करीत जाय सांगा सोरो पियेचे देवाचें उतार म्हजें तें तुजें तें आमी केल्लें तें देवाचें उतार आमचें तें जिरा जाल्यार आमी कितें पियेत जाय सोम्याच्या रागात म्हळ्यार सोम्याचो जीव म्हळ्यार आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवाजवर 60:3 जॉन 6:63 तुजी कूड तुका तुजें मांस तुका जिवीत दिना हांवें उसारिल्लीं उतरांच तुका जिवीत दितात म्हणटा ऐका जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान देखून सोम्याचें तें उतार आमी केल्लें जिरा जाल्यार आमकां मेळा जाय पवित्र आत्म्याची जर कृपेची जर जिविताची जर पवित्र आत्मो नाजाल्यार कांय ना व्हडलो म्हणाली ती आमची बाय टीचर रिटायर्ड टीचर सुमार जाण येतात आयकनातल्या बरीच पाटी येतात कांय जायना देवाचें उतार केल्लें आयकल्लें जिरा जाय जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी आपणाय जाय पवित्र आत्म्याची कृपा पवित्र आत्म्याची जर परतून वाचते आत्ता वाचले जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकार मनीस म्हळ्यार तुजी कूड म्हळ्यार हाडां मांस तुजें मांस या तुजी कूड बायली कूड खंयच्याक उपकारना हांव तुमच्या लागीं उलयलां हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मेक जीव दिवची जीव दितात जेजूचें मांस म्हळ्यार देवाचें उतर जेजूचें रगत म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची कृपा वो केल्लो केदिंगस मोराना ससनाच्या ससनाक तुजी कूड न्ही तुजो जीव मोराना तुजो आत्मो सराना देखून तो फाटी वच हाच्या दुसऱ्या वाचपान कितें बरयलां सोरो पियोन बेबदे जायनाकात बदलाक पवित्र आत्म्यान बोरा सोरो पियोन बेबदे जावचें सोडा सोरो पियोन बेबदे जावचें सोडा नाजाल्यार तुमचें सगळें जीवनच पिड्ड्यार जायत देखून संवसारी खाण खावन सोरो पियोन हांव जियेता म्हळ्यार जियेन हांव भाव भयणीनो तुका आनी दुकरा कांयच फरक ना
देवाचे उतार ऐकून देवाचे उतार समजायचे जाल्यार ते जी राज्य जाल्यार ते जिवीत जावन बदलाचे जाल्यार रुपांतर जायचे जाल्यार पवित्र आत्म्याची जर कृपा आमकां गरज. पवित्र आत्म्याच्या कृपे वरवीं देखूनच सोरोप येवन बेबदेजांचे सण सोडा, नाजाल्यार तुमचे सगळे जीवन पिड्ड्यार जायत आनी उपरांत ताज्या बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा, ताज्या बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा, ताज्या बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. पवित्र आत्म्यान भरल्यार मात्र सोम्याचे उतार हे कितले रूस खाण जिवीत दिता, धैर्य दिता, बॉल दिता, भलायकी दिता, आदार दिता, आशीर्वाद दिता आनी कितें सगळें दिता म्हणलें आमकां समजता. नाजाल्यार कितें सलीस म्हणजे इतलीं वर्सां कळना आसतना 18 वर्सां दीस आनी रात ह्या प्रमाणे दिवन आनीक आमी उर्बेन आनीक आमी सड संतोषान उल्हासान देवाचे उतार कित्याक आमी दिवंक शकता. खेळां खावन त्या देवाच्या उतरांवरी जिवीत जोडलां, जन्माय जोडल्या, बुद्धवंतकाय जोडल्या, धैर्य जोडलां, कृपा जोडल्या, आदार जोडला, आशीर्वाद जोडला देखूनच दिवंक शकता, नाजाल्यार ना. देखून आज तुमकां कळटा हांगासर हांवें दिवतना देवाचे उतार तुमकां कशें समजता, कशें तुमच्या जिविताक तें सरी जाता, लक्ते जाता आनी कित्याक तुमकां तें आनी चड आनी चड ऐकया. ओडोलती भयण आयडा म्हणटा फादर कालच तुमची जी शिकवण ती DVD आमी आयकल्ली ग्रेस काय कित्याक जाय म्हणून, पूण आज तुमी सांगतना आनीक ऐकया म्हणून जाता. हांवें सांगलें आतां नवी CD मात येता, आयची शिकवण येता, पयलेच्यो कॉपी मागीर आमी दवरिना म्हणून ना ती कॉपी जाय म्हाका म्हणटा. कालच आयकल्या खंय ग्रेस काय कित्याक जाय म्हणलें ती शिकवण. आज हांव परत्यान दिताना बसून तिरेच म्हणलें उतरां ऐकतना आनी परत्यान ऐकय कितलें आयकल्या रे. हांवें सांगलें वत्तू वांजेल परच्या सोनवार आदल्या सोनवार जिविताच्या उंड्या विशयान शिकवण आयडा. आता आज ना पाद तुम्ही तेंत परत्यान सांगल्या रे कोण ऐकी काय ओ परतून आदले फावटी सांगला न्ही तशें बघना फादर कितलें आयकत आनीक आयकय म्हूण जाता खंय. कित्याक देवाच्या उतरांत कितें आसा, जिवीत आसा. आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन कितें आसा, देवाचे उतार आयकल्लें पोर आमचे थंय जिरयता. देखूनच पवित्र आत्म्यान बरा आनी पवित्र आत्म्यान बरयल्लें कितें करतात, कीर्तनांनी गीतांनी आनी भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोम्याची स्तुती करा म्हणटा देवाचे उतार. पूण हांगा तुमी गितां गायतना सोम्याची स्तुती करा म्हणच्या बदला सोम्याक सुटी करा म्हणल्यार बरी जाता. कित्याक म्हळ्यार जिविताचें खाण आमी खायना भाव भयणीनो. देखून हांव सांगता आजकाल जिविताचे खाण देवाचे उतार स्विकार केल्ले कशे आसात आनी आमी बळे पितीसपणा आदारन तत् जेजूचे मांस म्हळ्यार तो उंडो, जेजूचे रगत म्हळ्यार तो वायन म्हूण चिंतून खाण घेवन पाटी आयिल्ले कशे आसात पळया. दितेल्या थंय जिवना, घेतेल्या थंय जिवना. हे सत सांगूंक हांव भियेना, फाल्यां म्हाका परतून गडी पार करतात हांव भियेना. सत तें सत. जेजूचे मांस म्हळ्यार देवाचे उतार, जेजूचे रगत म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची झर. ह्यो दोनी सांगाता तुमी केल्ल्या वेळार मात देवाचे उतार जाता तुमचे थंय जिवीत. तो जियेता हांगासर, मेल्यार तुमी जियेतल्या सर्गींच्या राजान ससनाच्या ससनाक. हें जावन आसा सत जिविताच्या उंड्या विशयांत. देखून भावा भयणीन जें कितें तुमी आयकलें स्विकार करा आनी चड आनी चड देवाचे उतार आयकूंक खूब मात्र न्ही ते खाया. केल्लें तें जिराजे जाल्यार पवित्र आत्म्याची कृपा तुमी जोडा आनी पवित्र आत्म्याची जिविताची झर तुमचे थंय वाळोवन दी, उमाळोवन दी आनी देवाचे उतार तुमचे थंय चड आनी चड जिवीत जावन कृपा जावन बोळ जावन भलायकी जावन सोडोवन दी, वाडोवन दी आनी हेरांक थंय तें वचून पावोवन दी. ह्याच खातीर आमी जियेवया. देवाचे उतार जेजूचे मांस म्हणून स्विकार करया आनी जेजूचें रगत म्हळ्यार ताच्या पवित्र आत्म्या थंय आमकां मेळची ती कृपेची झरच आमकां जिवीत दिता म्हळ्यार समजून ह्या फुडां देवाचे उतार आयकूंक आनी चड आनी चड देवाचे उतार वाचून समजून स्विकार करूंक त्या प्रमाणे जियोंक आमी खोशी व्हरया. आमेन. ये बापा उन्या संगी बापा
तुझ्या भावा बहिणीनं म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सांगून तुम्ही मागात. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू थंय तुझे खरें मास म्हणजे जिवीत दिवचे तुझे उतार आमी स्वीकार करून आनी तें जिरोंक तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान जोडलेलें तें रगत म्हणजे जीव दिवची पवित्र आत्म्याची जर आमी आपणावन सदांच तुझ्या एकवटान जियोंक हें पवित्र बलिदान आमकां वाट उक्ती कर. हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती दैवता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडून ताका आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारीत ताणें कोट घेतल्यान तो मौन जालो. आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैतवरम पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्वेस्पर तू सर्गानी संसार तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नवी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरण सुसुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी यातलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाचें बक्षिणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगटवया. जेजू जीवन झाला. जेजू नव्याने बापा जेच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवंतपणासो मी भक्तीपणी उडास करता. उजवीत सोंड ही सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्रक्य प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पयस उगडास कर. बेनेडिक्ट 16 आमच्या बगेन बापा सर गोवळी बापा याजकां मनेरां सेवकांक तुजे उतार प्रगट करतल्यांक ते सत म्हणून जे त्याला स तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या सर आमच्या भावा बहिणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परत जळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाच्या माझ्या संगाती भगवान धर्मदूतांनी सर काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सडोंदरा जेजू ख्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय दादोसकाय आनी संपूर्णकाय तूं आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू ख्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दामळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येता रसवट चलयता ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवय आसो. एकामेका आमी शांती दिवया. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्त तुजी कुडन रगत आमी सेव करता. ती आमच्या झट्ट्यानी केसडीन जावं पूण तुज्या काकुळतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात्यान जावं. पळया जेजू देवाचे ते शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटात ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सुम्या ती म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या कास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मुझे मासूम करेगा सातून पोळे हात गोडसा काळजा तुमच्या लागल्याता भागया मुझ्या रक्ता. प्रार्थया. मोगळा बापा जिविताचें खाण जावन तुजें उतार आमी सेवलें तें तुज्या पुता जेजू तें मास जावन जिवीत आमकां ह्या पवित्र बलिदाना मुखार तुवें जोड दिलें. तर सदांच आनी चड आनी चड तेंच जिविताचें खाण म्हणजे तुजें उतार स्विकार करून आनी ते आमच्या जिवितांत जिविता रूप घेवंक तुवें बसयलेलो त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन देण्यान आनी फळांनी आमचें जिवीत तूं आनी कितून सुफळ कर आनी हेरांकी तें जिवीत आमी वांटून दिवंक आनी तुज्या उतरां वरवीं तें जिवीत तांणी जोडूंक आमच्या जिविता मुखांत तें तांकां फावो जाय शें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.